नमस्कार येवकार गांवकारीच्या फेसबुक लाईव्ह अपडेटान तुमचे स्वागत। आत्ताची महत्त्वाची अपडेट आयज सकाळी नॅशनल हायवे 66 हाचेर धारगळे हांगासर एका कंटेनराक उजो लागपाची घडणूक घडली। हो कंटेनर हायवेच्या कुशीक पार्क केल्लेलो आसलेलो आणि ह्या कंटेनराच्या कॅबिनान धुंवर येता आसतनाचे व्हिडिओज हे त्या वाटेन वचपी कितल्याशाच लोकांनी शूट करून सोशल मिडियाचेर घातले आणि त्या उपरांत कळ्ळें की ह्या कंटेनराक उजो लागला म्हणून। ह्या घडणुकीची खबर कळटकूच बेगोबेग पेडणे फायर स्टेशनाचे जी टीम आसली ती टीम त्या जाग्यार पावली आणि तांणी बेगोबेग तो उजो पालयलो। पुराय कॅबिन हे उज्यान पेटोवन काबार जाल्लें आसलें। एक अजापाची गजाल म्हटल्यार त्या कंटेनराचो ड्रायव्हर पळून गेलो। आता ड्रायव्हर कित्याक लागून पळून गेलो हो एक महत्वाचो विषय आसा। जेन्ना उजो पालयलो आणि तो उजो फाटल्या वाटेन कंटेनरान जे सामान आसा त्या सामाना पर्यंत तो उजो पावचो न्हू ह्या खातीर जतनाय घेवन बेगीन फायर टिमीन तो उजो पालयलो आणि फाटलो कंटेनराचो जो मेन हे आसलो तो ओपन करपाक लागून तांकां बरेच परिश्रम लागले। मागीर तो तांणी ओपन केलो आणि ओपन केल्या उपरांत एक गजाल दिसून आयली ती म्हटल्यार त्या कंटेनरान व्हडा प्रमाणान लिकर सोरो ट्रान्सपोर्ट जातालो। आता येदो व्हडलो कंटेनर तातून लिकर ट्रान्सपोर्ट जाता आणि त्या कंटेनराक उजो लागता आणि त्या कंटेनराचो ड्रायव्हर पळून वयता हे प्रायमा फेसी कितें तरी ह्या प्रकरणात नाजाल्यार ह्या कंटेनरांतल्या सोऱ्याच्या बाबतींत कितें तरी भानगड आसा अशें हातूंतल्यान दिसून येता। आता उजो पालोवपांत फायर टिमीन यश मेळयलें। कंटेनरान जो सोरो सापडला त्या खातीर बेगोबेग फायर सर्विसीच्या टिमीन पुलीस आणि एक्सायज डिपार्टमेंटाक ह्या विशयीची कळवणूक केली आणि तेवूय आता त्या जाग्यार पावल्ले आसा। एक म्हटल्यार हो कंटेनर पत्रादेवी वाटेन वयतालो म्हटल्यार गोंयांतल्यान हो सोरो भरून हो कंटेनर गोंयांतल्यान भायर वयतालो हें स्पश्ट जाल्लें आसा। आता त्या कंटेनरान जो सोरो सापडला तो सोरो लीगल काय इल्लीगल असो प्रश्न आता हातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा। तो कंटेनर जेन्ना ओपन केलो आणि तो कंटेनर ओपन केल्या उपरांत तातूंत ज्यो बॉटली बॉक्सान भरलेल्यो बॉटली ज्यो थंय आसल्यो त्यो बॉटली जर पळयल्यो जाल्यार त्या बॉटली वयल्यान हें व्हडलें रॅकेट आणि हो इल्लीगल पद्दतीन सोरो गोंयांतल्यान ट्रान्सपोर्ट जातालो असो प्रायमा फेसी दुबाव घेवपाक वाव आसा। आता त्या कंटेनरान ज्यो बॉटली आसल्यो तातूंत व्हडल्यो बॉटली आणि धाकट्यो क्वॉटराच्यो बॉटली अशा पद्दतीन दोन पद्दतीची बॉक्सां त्या कंटेनरान आसली। एक 750 ml आणि दुसरी धाकटे क्वॉटराची। ज्यो व्हडल्यो बॉटली आसल्यो त्यो प्रिमियम क्वॉलिटी एव्हरग्रीन रिझर्व विस्की अशा पद्दतीचे लेबलिंग त्या बाटल्यांचेर आसलें आणि ब्लेंडेड अँड बॉटल्ड बाय एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी प्लॉट नंबर 202 इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया। आता इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया हे कितें म्हणून प्रकार राज्य खंयचें म्हटल्यार हो लेबल पळयल्या उपरांत 100% हे भानगडी आणि हे इल्लीगल सोरो हो हातूंतल्यान स्पश्ट जाता। प्रॉडक्ट ऑफ इंडिया अशा पद्दतीन तेचे लेबल आसा। प्लॉट नंबर 202 इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया हे कशें आसपाक शकता म्हणजे अशा लेबलाचे बॉटल डिस्टील जावन गोंयांतल्यान भायर वयताल्यो हाचो अर्थ गोंयांत खंयच्या डिस्टिलरीन अशा पद्दतीचो हो सोरो डिस्टील जावन तयार जाता हो आता महत्वाचो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। गोंयच्या प्रत्येक डिस्टिलरीक एक एक्सायज इन्स्पेक्टर आसा आणि त्या एक्सायज इन्स्पेक्टराची जबाबदारी त्या डिस्टिलरी भितर जो कितें माल येता रॉ मटेरियल आणि मागीर प्रोडक्शन जाल्या उपरांत जो भायर वयता ताची नोंद दवरप ही त्या एक्सायज इन्स्पेक्टराची ड्युटी आसता। सो हो सोरो हो खंयच्या डिस्टिलरींतल्यान भायर सरलो आणि हो सोऱ्याच्या बाबतीन जी लेबलां आसात ही लेबलां अशा पद्दतीन ही कशी लेबलां लागपाक शकतात ज्या लेबलान कांयच क्लियरिटी ना। दुसरी ही 750 ची बॉटल जाली। दुसरे ज्यो क्वॉटराच्यो बॉटल्स आसात ताचेर स्टँडर्ड रिझर्व रेअर ब्लेंडेड विस्की हिपी
अशा पद्दतीचो ताचेर स्टॅम्प आसा। आणि दुसरी गजाल म्हटल्यार हांगासर हे स्टँडर्ड रिझर्व जी विस्की आसा क्वार्टर बॉटल 180 ml डिस्टील ब्लेंडेड अँड बॉटल्ड ॲट स्टँडर्ड डिस्टिलरी वेंचर्स लिमिटेड मेजवा डिस्ट्रिक्ट MP। आता मध्य प्रदेशाच्या डिस्टिलरीच्यो बॉटल्स ह्यो गोंयांत तयार जावन गोंयांतल्यान भायर वचपाचें हें प्रकरण नेमकें कितें हो आता हातूंतल्यान म्हत्वाचो प्रस्न उप्रासला। आणि म्हाका दिसता की सरकारान आणि एक्सायज डिपार्टमेंटान ह्या घडणुकीचेर स्पश्टीकरण क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा। कारण आमकां खबर आसा फाटली कितलीशींच वर्सां गोंयान व्हडा प्रमाणान सोऱ्याचो बेकायदा धंदो चलता, मुकाट्यांनी चलता, हाचेर कोणाचेंच लक्ष ना। व्हडा प्रमाणान गोंयांतल्यान बेकायदा पद्दतीन सोरो तयार करून तो भायल्या राज्यांनी धाडपाचे प्रकार सर्रासपणान चल्ल्यात। ज्या तरेन कर्नाटक, महाराष्ट्रा, आंध्र प्रदेश, हैदराबाद ह्या जाग्याचेर गोंयचो सोरो सांपडटा हाचो अर्थ गोंयांतल्यान छुप्या पद्दतीन चोरयां हो सोरो व्हडा प्रमाणान एक्सपोर्ट जाता। आणि ह्या सोऱ्याच्या ह्या सगळ्या रॅकेटा भितर व्हडले व्हडले लोक हातूंत सामील आसा। ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या संगनमता शिवाय जावपाक शकना। हातून एक्सायज डिपार्टमेंट इन्वॉल्व असल्या शिवाय येदो व्हडलो धंदो जावपाक शकना। आमी दिल्लीच्या लिकर स्कॅमाचेर उलयतात, पूण म्हाका दिसता गोंयच्या ह्या सगळ्या घडणुकीचो जर तपास जायत, इन्व्हेस्टिगेशन जायत जाल्यार दिल्लीचोय एक्सायज स्कॅम फाटी उडोवपी अशा पद्दतीन गोंयांत ह्यो सोऱ्याच्या बाबतीत ह्यो सगळ्यो गजाली सुरू आसात। फाटल्या फावटी अशाच पद्दतीन एक गुजरातांतल्यान टीम येवन हांगासर तांणी एक डिस्टिलरी सील करपाचो प्रकार घडलो। त्या वेळान बरोच बोवाळ जालो, ताच्या वयल्यानूय कितलेशेच दुबाव कितल्याशाच लोकांनी उक्तायल्ले। गोंय लिकर असोसिएशनाचे जे अध्यक्ष आसात, जे फुडारी आसात, दत्तप्रसाद नाईक हांणी सिरियस एलिगेशन्स, सिरियस गजाली ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान मुखार हाडलेल्यो। म्हाका दिसता एक्सायज डिपार्टमेंटा भितर ह्यो ज्यो भानगडी सुरू आसात त्या भानगडीचेर स्पेशल SIT स्थापन करून ह्या सगळ्या गजालींचो तपास जावप हो खूप गरजेचो आसा। हो सोऱ्याचो बेकायदा धंदो जो आसा तो आतांच सुरू जाला अशातली गजाल ना। मनोहर पर्रीकर जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन असले आणि दिगंबर कामत जेन्ना चीफ मिनिस्टर असले त्या वेळार मनोहर पर्रीकर हांणी 100 कोटी रुपयांच्या एक्सायज स्कॅमाचो एक्सपोज विधानसभे भितर केल्लो। ताणें पुरायपणान सगळे पुरावे विधानसभेन दिल्लेले आणि त्या वेळा वयल्या काँग्रेस गव्हर्नमेंटान तांणी टोटल एक्सपोज केल्लो। पूण त्या फाटल्यान मागीर त्या घोटाळ्याचें कितें जालें हें मात कांयच स्पश्ट जावपाक शकूंक ना। गोंयांतल्यान सोऱ्याची चोरटी वाहतूक जावप नाजाल्यार सोऱ्याचें स्मगलिंग जावप ही नवी गजाल न्हू, पूण सद्याच्या परिस्थितीन ज्यो घडणुको ज्यो घडटात त्यो जर आमी पळयत, आता कांय बाबतींत कांय बातम्यो ह्यो आमच्या कडेन प्रसिद्धय जायना, पूण हेर राज्यांनी स्पेशली कर्नाटक, महाराष्ट्रा, आंध्र प्रदेश ह्या राज्यांनी ज्या तरेन गोंयचो सोरो त्या राज्यांतले एक्सायज टिमी धरतात ते जर पळयत जाल्यार गोंयांतल्यान व्हडा प्रमाणान सोऱ्याची चोरटी वाहतूक जाता ह्या हातूंतल्यान स्पश्ट जाल्लें आसा। मागीर ही चोरटी वाहतूक कशी जाता, डिस्टिलरींतल्यान एक्सायज इन्स्पेक्टराच्या आड नदर करून हो सोरो डिस्टिलरींतल्यान कसो भायर सरता, तो डिस्टिलरींतल्यान भायर सरल्या उपरांत तो सोरो बॉर्डर कसो क्रॉस करता, ह्यो सगळ्यो गजाली जर पळयत जाल्यार तातूंत एक्सायज, पुलीस, RTO आणि खुबशे गव्हर्नमेंट आणि हेर एजंट जे आसात ह्या सगळ्यांची एक सिस्टमॅटीक टोळी ह्या सगळ्या घडणुकीन इन्वॉल्व आसा हे प्रायमा फेसी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान दिसता। म्हाका दिसता आयज ज्या कंटेनराक उजो लागलो धारगळ हांगासर हायवेचेर, त्या कंटेनराचो ड्रायव्हरूय पळो आणि त्या कंटेनरा भितर जो सोरो सांपडल्या त्या सोऱ्याच्या बाबतींत एक्सायज डिपार्टमेंटान इमिजिएटली आयच्या आयज क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें की हो सोरो लिगल काय इल्लिगल। जर हो लिगल जाल्यार तो कशा पद्दतीन खंयच्या डिस्टिलरींतल्यान तयार जावन खंय वयतालो हें तांणी स्पश्ट करचें पडटलें, आणि जर तो इल्लिगल जाल्यार हो सोरो आयलो खंयसून, खंयच्या डिस्टिलरीसून तो भायर सरलो, त्या डिस्टिलरींतल्या एक्सायज इन्स्पेक्टराचेर कारवाय जातली काय कितें, आणि हो सोरो खंय वयतालो आणि त्या सोऱ्याचें प्रमाण कितलें आणि त्या सोऱ्याचो व्हॅल्यू कितल्यो
ह्यो सगळ्यो गजाली एक्सायज डिपार्टमेंटान स्पश्ट करच्यो पडटल्यो. जर एक्सायज डिपार्टमेंट हाचेर खुलासो करिना जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंट कितें तरी लिपोवपाचो प्रयत्न करता असो दुबाव वाडटलो. म्हाका दिसता एक्सायज डिपार्टमेंट हे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन आसा आनी तांच्या कडल्यान असल्या कारणान ह्या प्रकरणाची सिरियसनस गांभीर्य हे आनीक वाडलेलें आसा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज जी घडणूक घडली, ज्या कंटेनरान आयज सोरो सापडला आनी ज्या कंटेनराक उजो लागलेलो, त्या घडणुकी विशींचें स्पश्टीकरण एक्सप्लेनेशन हे बेगींतल्या बेगीन आयज दिवचें पडटलें, जेणे करून लोकांच्या मनान जो दुबाव आसा तो दुबाव खंय तरी ताका स्पश्टीकरण मेळपाची गरज आसा. ह्यो गजाली जर लिपोवपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार नक्कीच ह्या सगळ्या गजाली भितर भानगडी आसात हें स्पश्ट आसा. आनी जर भानगडी आसात जाल्यार त्या भानगडीचो तपास, त्याचें इन्व्हेस्टिगेशन आमी आमच्या इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझमाच्या मार्फत करतले आनी हो विशय एक्सपोज करपाचो प्रयत्न करतले. म्हाका दिसता आयच्या घडयेक वेळ दिवया एक्सायज डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक ह्या घडणुकीचेर स्पश्टीकरण दिवपाक. जर सरकारान आनी एक्सायज डिपार्टमेंटान योग्य पद्दतीन जर स्पश्टीकरण दिलें जाल्यार बरें आसा, ना जाल्यार हाचो सोद हाचो तपास लावचो पडटलो. एक गजाल आमकां लक्षांत दवरपाक जाय, सोऱ्याच्या बाबतींत जेन्ना सोऱ्याचें स्मगलींग जाता, सोऱ्याचो गैरवेव्हार जाता जाल्यार तातूंतल्यान जो पयसो एकठांय जाता तो पयसो एंटी सोशल एक्टिविटीजा खातीर ताचो उपेग जाता. सो गोंया खातीर ही खूब धोक्याची अशा पद्दतीची गजाल आसा आनी ह्या धोक्याच्या गजाली कडेन सरकारान आनी आमकां तुमकां सगळ्यांक सिरियसली पळोवचें पडटलें. आयज दुर्दैवान विरोधक सगळे न्हिदलेले आसात. खरें म्हटल्यार ह्या घडणुकीची ताबडतोब दखल घेवन विरोधकांनी ताबडतोब सरकारा कडल्यान ह्या इल्लिगल सोऱ्याच्या संदर्भातलें स्पश्टीकरण मागप हें खूब गरजेचें आसा. आमी गांवकारीच्या मार्फत विरोधकांक सगळ्यांक अपील करता की तांणी बेगोबेग ह्या आयच्या घडणुकीच्या संदर्भातलें सरकारा कडल्यान स्पश्टीकरण घेवचें. दुसरी गजाल, गोंयांत हालींच्या तेंपार ज्या तरेन वेगवेगळ्यो घडणुक्यो घडल्यो, सोऱ्याच्या बाबतींत कितल्योश्योच गजाली घडल्यात. गोंया भायर गोंयचो सोरो कितल्याशाच एक्सायज त्या स्टेटीच्या एक्सायज डिपार्टमेंटान सीज केल्लो आसा. ह्यो सगळ्यो घडणुक्यो कश्यो घडटात, एक्सायज डिपार्टमेंटांतलें हें रॅकेट आयज एक्सपोज करपाची जबाबदारी ही विरोधकां कडेन आसा. त्या वेळार मनोहर पर्रीकर विरोधी पक्षान आसले, विरोधी पक्षाचे फुडारी आसले आनी तांणी हो घोटाळो एक्सपोज केल्लो. आयच्या विरोधी पक्षांक आनी विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांक जाला कितें तें ओगी कित्याक? म्हाका दिसता तांणी ह्या संदर्भान उलोवचें पडटलें. फाटल्या फावट जो एक्सायजाचो घोटाळो जाल्लो, जी कारवाय गुजरातांतल्यान येवन एक्सायज डिपार्टमेंटान केल्ली, त्या विशयी हळडोणचे आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी आपलो एक व्हिडिओ तांणी जारी केल्लो. म्हाका दिसता MLA कार्लोस फेरेरा हांणी ह्यावूय घोटाळ्याचो तपास करचो आनी हो घोटाळो नेमको कितें हाचो पुरायपणान विरोधकांनी अभ्यास करून हो लोकां मुखार हाडून ह्या सरकाराक एक्सपोज करची पडटली. नाजाल्यार सरकाराक तरी ह्या विशयीचें स्पश्टीकरण दिवन ह्यो सगळ्यो गजाली लिगलायज कश्यो हेवूय सांगचें पडटलें. म्हाका दिसता आमी कांय वेळ हो सरकाराक आनी विरोधकाकूय दिवचो पडटलो. पूण सरकार आनी विरोधक जेन्ना अपयशी ठरतले तेन्ना जनता म्हणून आमकांच फुडाकार घेवचो पडटलो आनी ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां एक्सपोज करच्यो पडटल्यो आनी ताची तयारी आमी दवरलेली आसा. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी तुमच्या मुखार लायव्ह अपडेट घेवन येत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.